Nature Ashirvad Galun Devan Dille Pike Katir Devak Dinvasun Vakhanun Arga Diun Ya Utsova Katir Devak Dinvasun Ani Aistan Angasor Ami Novena Suru Kortelea Sanjecha Vedar Asum Saibinicha Manang Tortiche Vinone Namka Soklea Ki Bori Vashini Atmik Tayari Korun E Porbe Kamchi Atmik Tayari Bore bashin sau maguia. Sorgincha bapa, ya som sebinicha chitra che tu zashir vadgal ani mari povitra kor murami magta. Ați crezut am cea sumia vorbi? Sorvespora deva sor vostuncha rosnara morbantlo paus ani do darun ani sufod buincha adaran diun dana fodanchi somorodi tu amka sadans pavo kortai ami zomelolya pikamode khatir ami tuka argan dita tujha udar ponan tu amka dilya ya borya denyani tujha bhavartyanche otre tuve sufod kele देखून तुझी कापूत आमी निरंतरी वाखाणू आनी ओशे या काळाच्या देण्यासून सासनीक देणे सोदून या संसाराच्या देण्याचो आमी उपयोग करू सर्वेश्वरा देवा तोचे परमणे वारे आनी पावस धाडून तूं वादळाल्या ह्या फळांचेर दयाळपणे तुजो आशिर्वादाचो पुष्कळ पावस वत म्हूण आमी तुजे कडेन मागता तुझ्या देण्या खातीर तुका सदां दिनवासूं तुजे पोरचेक फावो कर हे पोरी पिकाड बोंयचे उत्पोतेन भुकेल्ल्यांक जेवण खाण दी आनी गरिबांक आनी गरजेवंतांक तुज्या नांवाचे मोहिमेची स्तुती करूं क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सोर पदवेदार देव बापू पवित्र आत्म हे पिकेचेर आनी ह्या फळांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं प्रार्थुया सोर राष्ट्रांच्या दोनिया आमच्या मोगाळ बापा ज्या दिसा तुवें आंकवार मारे कुणी आत्म्या सोयत सोर्गीचे मोहिमेक उबारून व्हेली त्याच दिसा भारत आमचो देश स्वतंत्रताय चोडूंक पावलो ही एक तुजे जाणवायेची आनी मोगाची व्हड खुणा म्हूण आमी दिनवासी काळसान ओळखून घेता आमचे सोर्गीचे मायेचे आसऱ्या काल भारत मातोची सोमेस्त भुरगीं सोर वायटांतली सुटो आनी आत्म्याची स्वतंत्रताय जोडूंक आनी सोर्गा सुखे जिविताची भोरती भोगूंक पावूं आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वोरवीं तो खरो देव तुजे सोम्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजमोट चलयताय सासनाच्या सासनांक
Papace, anipotace, anipomitat mea ce navi. Sorbet sportum ce sobria sum. Ai spovit sova, somia Jezuča, rupanto regi porob somrupta. Toșens amce firgoje, aiz, novea consace, ani novea folace, ashirvat galun, devaco mog amce sove onbovun, devak dinvasta. Aiz, asum sevnici porob somrumum, ami toyari suru kottam. Ye nou dis toyari kottana, golik vishoy, moje patlanie at, monan dorun, ani amche sorgiche avoichi dek, amche otmik jivit odi gres kurum, shikon getelau. Ya varsacho amcho golik vishoy, moje patlanie at, amka soglyang Jezuchi khuri patlavdara koshi, jiyong avoita. Tor ami Jezuche urbevot patlavdar zau, saimidiche vinone, bapacho adar amka maguya. Aiz, poila disacha novenacho amcho vishoy zaun asa, asum saimidiche mojotin, amcha jivitache khore rupantor korun, Jezuche nis patlavdar zauya. Amcha disa disfortya jivitan, Jezu kami amche dadosvon kela vona. Tacha utra parmone ami jelea vona. Zori tor Jezu amche dadosvon, tor ami amcha jivitache rupantor zatolea. Saibin mai somiachi govai zali, ani Jezu tiche dadosvon zalo. Tor aiz misacha bolidanan vanto getana, saibin mai ce dek gyun, amcha jivitache bodlov kurun, ya misa bolidanan amka adar maguya. Ani amchi bet devak mantha tosli zaun, amchi patka ami odkun gyun ya. Saibin mai Jezucho patlav kelo ani Jezucho patlav korun tene aplya jivitachi nosodni keli ani aple jivit devak manovta ani munshang manovta ani devache kushe pormone ti cholle ani jeli sadas devacha utra kalti zali praistiche vinode namkay chone klya kurpa maguya. Tice bașin, Jezuchi nis patla dara, ani khori patla dara kushe ami jiyo. Amkai zone kliak aiti gormon, tice vilone, amkai zone kliak kurpa magun keo ya. Ani mi patki mun orkun keo, kalti kai devachi kakuti kulo maru ya. Aum patki, sorpodi dar deva, ani tum ka bhavam nino, mojo guniyam charun santa, monan jitun padan charun, vaita galun ani kore sudun, ame saiti patkam kelyan. Omo sa prad, omo sa prad, omo sa kohuda prad, yapa sa kagyan sada sankwar mure, sa glanyan utang khani goktam, ani tum ka bhavam nino, mojo katiram cha sarvis kora deva lagi, Viloti korat mon prathun maktam. Sor podvidar deo amchi kakut koru, ani amchi patha boksun, amka sasnacha jivita pavo. Amen.
Daniel Provedecea Pustoca Venevațo. Au oșe păleta astănaț, eca zagea șiva sona dovărli, ani ec zanto eca stanar băslo. Tace nespa avron ima pori dove, tace tuclice ches capsa zarche nidor. Tace șiva son eca ujacea actea pori, ani taci țacra zoltea ucea părin. Taci mucaveli e ucea ci nod vauntali.
ओजारांचे ओजार ताजी सेवा करताले आनी 10,000 पावटी 10,000 ताचे मुखार आसले। तेन्ना एक न्याय सभा भरली आनी पुस्तकां उकडली। हांव म्हज्या रातच्या दर्शनान तेळून पळयत रावलो आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो हांवें पडलो। तो काळा युगा आदल्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो। ताका अधिकार महिमा आनी रायपण दिलें आनी सगळ्या पोरसांचे राष्ट्रांचे आनी भासाचे लोक ताचे सेवक जाले। ताची पदवी शासनाची पदवी आनी ती केन्नाच सोंपची ना आनी ताचे राजवटकेचे केन्नाच निसंटण जावचें ना। देवाचें उतरें। देवाचे उतराक आमचो जबाब जातलो। सर्वेस्पोर राजवट चलयता, सगले प्रतिमे वयर तोच व्हरतो। म्हणया, सर्वेस्पोर राजवट चलयता, सगले प्रतिमे वयर तोच व्हरतो। सर्वेस्पोर राजवट चलयता, प्रितूम मुरगोटू दीप आनी जुवे आसा ते सगले आनंद भरीत जावं। ताचे भोंवतणी कुपा आनी काळोख प्रमाणीकपण आनी नीत ताचे सदरेचे खांबे। जबाब, सर्वेस्पोर राजवट चलयता, सगले प्रितमे वयर तोच व्हरतो। सगल्या संवसाराच्या दर्या मुखार पर्वत मेणा वरी पडटात, अंतराळ ताचे प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगल्या राष्ट्रांक पडयोंक मेळटा ताची महिमा। जबाब, सर्वेस्पोर राजवट चलयता, सगले प्रतिमे वयर तोच व्हरतो। कित्याक म्हळ्यार तूंच सर्वेस्पोर, सगल्या संवसारांत तूंच भोव व्हरतो, सगल्या देवा परस तूंच श्रेश्ठ। जबाब, सर्वेस्पोर राजवट चलयता, सगले प्रतिमे वयर तोच व्हरतो। उद्गाराक उबे रावया। आपल्या कोस्ता मोर्नाची खबर सांगून 8 दीस जाल्या उपरांत जेजू पेद्रो स्वामाक आनी जाकोबाक आपणा बरोबर घेवन मागणें कोच्चे खातीर एका दोंगरार गेलो। मागणें करता आसतना ताच्या मुखामोडाचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसण जोगलाण्या सारकी लोकलोकी धवी फूल जाली। हांव चितूंच दोग दादले ताचे लागीं उलयताले ते थंय हाजीर जाले। ते म्हणल्यार मोजेस आनी एलिजा। ते मोहिमेंत भरलोले दिश्टी पडले आनी जेजून जेरुसलेम भोगचे आसले त्या मोर्ना विशीं गजाल करताले। पेद्रो आनी ताचे सांगाती जेमेन जोड जाल्ले, पूण ते जागे रावले आनी ताची मोहिमा तांणी भोगली।
आणि ताचे बरोबर उभे असलेल्या त्या दोघांकूय देखले. हे जेजू सरशिले कोडसडून वेताले तेन्ना पेद्रून ताका म्हणले, गुरुजी आमी हांगासरूच रावल्यार बरे, म्हणटच तीन तोंबू उबारुया, एक तुका, एक मोजेसाक आनी एक एलिजाक. आपूण कितें म्हणटा ते तोच नोकळो आसलो अशें तो उलयता थंयच आसतना वयर ताण देंवून एका कुपान ताचेर सावळी घाली आनी त्या कुपांत रिगतोच शीस भियेले आनी कुपांतलो असो एक ताळो आयकूंक आयलो. हो म्हजो पूत हांवें विचून काडलोलो ताचे आयकात. हो ताचो ताळो घासतोस जेजू एकमोडो तांकां दिश्टी पडलो. ह्या सोगटां विशीं शीस सोगेच रावले आनी आपूण कितें देखलां तें ताणें त्या दिसांनी कोणाकूच सांगलें ना. जेजू क्रिस्ताचे शोक व्हडतो मानी. प्रितीच्या पावा म्हणिनो आयज जेजूच्या रुपांतराची परब आमी समरोमता. जेजू पेद्रूक सुवामांक आनी जाकोबाक आपल्या लागशिल्ल्या शिसांक घेवन एका दोंगरार गेलो, मागणी करूंक गेलो आनी थंय गेलो. थंय सगळोच लोक लोक ताणी पडयलो आनी सगळेच लोक लोक पळोवन जेजूचे रूप एके भाशेन रुपांतरले. इमा परी धवे फूल जाले आनी हे भाशेन जेजूचो लोक लोक अणभव जो देव बाप ताका मोहिमा दितलो आसलो ती आदींच फुडें देवान आपल्या शिसांक तांच्या दोळ्या मुखार दवरली. आनी हे सगळें पळोवन ते खुशाल जाले आनी म्हणूंक लागले, आमी हांगासरूच रावल्यार बरें, तीन तोंबू बांदुया, एक मोजेसाक, एक एलिजाक आनी एक जेजू, आनी हे भाशेन आमी हांगाच रावुया. जी मोहिमा ताणें पळयली ते मोहिमेन तेगे भाशेन ते गूल जाले आनी हांगासरूच रावुया म्हणूंक लागले. पूण जेजून तांकां म्हटलें, हो म्हजो पूत हांवें विचून काडलोलो ताचें आयकात. ह्या सोगटां विशीं तेवगेच रावले आनी आपूण कितें देखलां ताणें त्या दिसांनी कोणाकूच सांगलें ना. तर हो एक मोहिमेचो गूट जी मोहिमा देव बाप आपल्या पुताक दितलो ती आदींच फुडें जेजून आपल्या शिसांच्या दोळ्या मुखार दवरली आनी तांचो भावार्थ घोट केलो, तांचो भावार्थ तीर केलो. पोतून पोतून जेजू तांकां सांगतालो, हांवें कोस मरोन सोसूंक जाय, जाणट्यांच्या हातान मरूंक जाय आनी हें सगळें घडल्या शिवाय कांयच घडचें ना. पूण हें तांकां सजमो नासलें. तो अभिशेक देवान मागलोलो आनी हें सगळें ताका खंयचें घडटलें, केन्नाच ना सायबा तुका अशें केन्नाच घडचें ना. पूण देव जी ताका मोहिमा दितलो ती आयच्या दिसा तांच्या दोळ्या मुखार दवरून तांकां एके भाशेन भावार्थांत तीर आनी ओकोण केलें आनी जेजूचेर ताणें भावार्थ दवरलो, जेजूचेर ताणें विस्वास दवरलो. आनी हे भाशेन मनशाचो पूत खरेपणी आदिस्तान देव ताका ही मोहिमा दितलो आसलो आनी देव हे भाशेन ताचें रुपांतर करतलो आसलो. आनी आमकांय जण एकल्याक ह्या रुपांतरांत माटो मेळटलो आसलो तसलो अणभव जेजू आयच्या दिसा आमकां दिता. आनी जेजूच्या रुपांतर म्हटल्यार आमकां कितें भाशेन दाखयता,
सगळी पदवी सगळी महिमा सगळी राजवटकी ताका सासणाच्या सासणांक तोपतली. देखून जो जबाब आमी दिला सर्वेस पोर राजवट चलयता सगळे प्रितमी वयर तोच व्हडतो. ताचीच पदवी ताचीच महिमा ताचेंच रायपण. तर हो म्हजो चोड आफुरबायेचो पूत ताचेर आसा सगळें म्हजें दादोसपण ताचें तुमी आयकात. आनी आमी जाणाव हेंच देवान हो गूट उक्तो केलो तेन्ना सायबीण मायनूय ते भाशेन पयलीं भावार्थी कशी जेजू सांगाता आसली आनी पयलीं भावार्थी कशी तिणें आपल्या जिविताचें रुपांतर करून तिणें एके भाशेन जेजूचो पाटलाव केलो आनी जेजूची पाटला दान ती जाली. तर आयच्या दिसा हे नॉमिनाच्या पयल्या दिसा आमी सायबीण मायचो उगडास आमी करता. तिची देख घेवन तिचें रुपांतरलेलें जिवीत आमकांय जण एकल्याक एक देख दवरता आनी ती सदांच देवाचें रुपांतरलेलें जिवीत आपल्या जिवितान जियेली. जेजूक तिणें आपल्या जिवितांतल्यान महिमा दिली. जेजूक आपल्या जिवितांतल्यान ताचो लागशिलो पाटलाव करून शिसां सांगाता ती आसली शिसां बरोबर ती आसली आनी सगळे घोडी ती शिसां सांगाता एके भाशेन पयली फाटला धांवन कशी ती जेजूच्या सांगाता आसली. तर आयज तिच्या रुपांतरान तिणें घोडये वांटो घेवंक ना पूण शिसांक ती हो रुपांतरलेले ताचें जिवीत ताच्या दोळे मुखार दवरून जेजूचे जिवितांतले सगळे येवसुण्यो फुडें व्हरूंक तिणें एके भाशेन शिसांक तयार केले. आनी शीस एके भाशेन हो देवाचो चोड आपुरबायेचो पूत ताचेर आसा सगळें धादोसपण ताचें तुमी आयकात. तो जेजूचो पाटलाव करूंक जेजूच्या उतरा प्रमाणे चलूंक ते तयार जाले. तांणी जेजूची महिमा आदींच फुडें अणभवली देखून जेजूचेर बाबाट देंवलो विस्वास देंवलो आनी खऱ्यांनीच तो देवाचो पूत म्हूण तांणी ओळखून घेतलो आनी मानून घेतलो. आनी जेजूचें रुपांतरलेलें जिवीत तांकां एके भाशेन मोहिमे मोंद जिवीत जिवंक तांकां धीर आनी आदार जालो. तर आयच्या दिसा ही परब समारंभ आसतना आमकांय सगळ्यांक जेजूचे कोश्टा मोर्नान सगळें सोंपाडलें ना पूण देवान ताका मोहिमे मोंद केलो आनी जी मोहिमा देव ताका दितलो आसलो ती आदींच फुडें ताणें शिसांच्या दोळ्या मुखार दवरली आनी तांचो भावार्थ घट केलो तीर केलो. तर आमकांय आमचोय जण एकल्याचो बाबार्थी जेजूची महिमा हे रुपांतरलेलें जिवीत आमच्याय दोळ्या मुखार घेवन जो देव बाब ताका मोहिमे म्हूण करतलो ती महिमा आदींच फुडें शिसांक अणभवूंक फावो केली ती आमकांय जण एकल्याक हे मोहिमेचे वांटेली जावं आमी जण एकलो जेजूचो पाटलाव केल्लो पाटलादार. जेजो म्हणटा म्हजे फाटल्यान येयात आनी आमी ताचो पाटलाव केला. नुस्ताच्या शिसांनी पाटलाव केला बावतिस्मा दिसातान आमी जेजूचे शीस जेजूचे पाटलावदार. तर ताचे नीस पाटलादार कशें जिवंक सायबीण मायचे विणवणेक आमकां करपा मागुया. सायबीण माय आमकां आदार दितली आनी होयाच ताच्या पुताच्या उतरा खाल चलोवंक आनी जिवंक देवाचे कुशेक राजी जावं ती आमकां वाट दाखयता ती आमकां देख दवरता ते वाटेन आनी देखीन चलून देवाची महिमा आमी एक दीस अणभवूंक आमकांय तयार कर म्हूण हे दिसाचे भेटेंतल्यान मागुया.
आसूं सायबिणीचे मोजोतीन आमच्याय जिविताचे खरें रुपांतर करून जेजूचे नीज पाटला दरां कशें जियो सगळ्यांक आमकां सायबीण मांयचे विनोडेन करपाक मागुया. आमच्या घोवणी बापाक भोवमानेस फिलीप नेरी फेराव हांकां कार्दियल कसो बाप साहेब फ्रांसिसान नेमला आनी आनीक थोड्या दिसांनी हो दोतोर तांकां फावो जातलो. ही जबाबदारी बरे तरेन तांणी पाळूं पवित आत्म्याचो उजवाड आनी जेजूची कृपा तांकां मागुया. मारिया नोईच जेजूची आवय पूण ती आमची आवय. तिचे जिवीत नियाळून तिचे शेगूण आमी आपणाव जेजूचे खरे शिस्त आमी जावं आनी आमच्या बऱ्या जिविता वरवीं आमी बापाक महिमा दिवं आमकां देवाची कृपा आनी बळ मागुया. खुशालकायेन देवाक दिनवासतना ह्या वर्सा आमच्या उदार बासणांत बरी पिकावळ दी म्हूण आनी समेस्तांक संतोश भरीत कर म्हूण देवा लागीं मागुया. गांवच्या पिढेस आनी जाणट्या भावा भयणा पासत मागुया. पिढेंत आसलेल्यांक वेगीच पेकुणी फावो जावं आनी एकसूरपणान निराशी जालोल्यांक जेजूचो सांगात आनी बुजवण फावो जावं देवा लागीं मागुया. खाती मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यान ती दोयेन आयकून घे. पिके उत्सव खातीर आमी तुका दिनवासतांव आमी तुका आर्गां दितांव. तूंच आमकां ओरो जेवण खाण दिताय राखताय पोसताय आनी सांबाळटाय. ह्या तुज्या व्हडा मोगा खातीर आमी तुका दिनवासतांव आनी खेरीत भाशेन दिल्ले पीक घेवन दादोशी जावं आनी एकामेकाक वांटूं आनी एके भाशेन एकामेकाच्या गोजांक आदाराक आकांताक पावूंक आमकां आयतीं कोर हें आमी मागतां त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरपी. आमेन. भेटोवणेच्या वेळार घेत गावया C23 page 38. Thank you.
तुझ्या पुताच्या रूपांतरान पांकलो ताचे मोहिमेचो उस्मरण आमच्या देण्याचेर पांकोय आनी ती पवित्र कोर ताचे वरवीं पाकाचो काडो दावडावन तुझे उजवाडाची भुरगीं आमकां कोर हे आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नावी सर्वेस पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळ जाऊं बारोया आमी सर्वेस पोरकाय उपारता सर्वेस पोरक आमच्या देवाक दिनवासूया सर्वेस्पुरा पवित्र बापा सौर पदवीधर आणि शासनाच्या देवा सौर काड्यांनी सौरताय जेजो ख्रिस्तांच्या सुम्या वरवीं आम्ही तुका दिन वासूंक पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो विचलोल्या साक्षा मुखार ताणें आपले वैभव विचित्रपणी परगट केले आनी आमचे कुडी सारके रूप आपले कुडीचे सूर्या सारखे फोडसडीत करून दाखयले अशें ताणें मोना शिसाची पुरसाच्या इणपणांत केली आयकती आनी जी मोहिमा एक दीस ताची गुदाळ कुडीक फावो जातली तीच आपले असोक्त मनशां सैबाचे कुडीन आदी फुडेंच अजापांनी पांखोवन दाखयली देखून सर्गेच्या सोल दरबारांत सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी वडा संतोषान आमी गायतां पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक काडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्याची ज्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेक कोश्ट मरण सोसूं तुमेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक पिलो आनी म्हणले वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल घेतली
तुका नव्यान तीन वाजलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले तुम्ही सोमेज घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रगताची कांस नव्यानी सासणी कोणराचे रगत फाटकाचे बोगसणी मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेज मुनशा पासत ते वारोतले हे म्हज्या कुळासा करात बाबाळताचो गोठ परगोटूया आनी हो जिविताचो म्हणो आनी सडवणीची काळ तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजेची कोण आनी रोगो चवतल्या मा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा केपरी तुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरी फेरा आमच्या भोवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवणपणाचो बोरमासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भणाची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडझडीत मुखा मोड पडून फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवार मारे देवाची माई सांगाती पाग्यो धर्मदूतांनी सोरकाणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा कामूक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वनन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा देवाचो पूत राजवट चलयता सासणाच्या सासणा ताचे राजवट की केन्नाच कबार जावची ना आनी येस ताचे राजवट केन आनी मोहिमेंत आमकांय जण एकल्याक वांटो मेळटलो म्हूण आमकां खात्री आसा जेजू बरोबर तर आमी पातकाक मेल्या जेजू बरोबर नव्या जिविताक आमी जिवन जातल्या ताचे मोहिमेंत आमी वांटिल्ली जातले फ्रेंड्स मनांत धरून जेजून शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमचे बापा स्वर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गां जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय जाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पात्रां बस आनी आमकां धाडले म्हणून नाका वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवसकाय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परमाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पाकांतली सुटय आनी सौरवाकांतांतली वाठाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणले
तुमका शांती दवरता मोजी शांती तुमका दिता आमच्या पाखांचेर न्हय पण तुझे पवित्र सभेच्या बावडटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तोच तिका एकवटान सांबाळ जो चेता आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक सुम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सवे आसो एकामेकाक मोगान शांती दिवया ताचेर आसा सगळे म्हजे दादोसपण ताचे आयकात रस्त्याच्या जेवणान टोमाटो घेवंक आयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सुम्या ते म्हज्या भितर येवचे म्हाका पावना पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली अभियाच्या वेळार गीत गायतले हांव D28 page 62
आमी घेता त्या सर्गीच्या जोडा वरवी आमचे रूपांतर दिसान दीस वाडोवन आमच्योय कुडी ताचे मोहिमे भरीत कुडी सारक्यो पोटजोडीत जावं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आयचे नोवेनाची माडावळांनी तयारी केल्या आवे मारियाचो आनी भाग्यो तातुनीचो समुदाय फाल्यां 7 तारीख आयतार स्वर्गीच्या राजाक उपकारता तसले तेवे पुंजावया आनी जेजूचे नीस पाटलादार जावया फाल्यांचे पाडावळ करूं पिरगोस गोवडीक सभा 11:30 तांची जमात आसतली आनी उपरांत आमी फाल्यां पास्टर्स डे समारंभता देखून आमच्या गोवड्या बरोबर सांगा तीं दनपारां जेवणाक आसतले वांटो घेतल्या आनी पीपीसीची जमात आसतली तर सगळे आमच्या घरांत जातली सकाळ मीस मीस हांगासर इकरांक जाल्या उपरांत सोंपला मागीर आमी सांगाता जेवण घेतल्या गोवड्या सांगाता गोवड्या खातीर मागुया फाल्यां केरीत भाशेन याज्ञिकाचे निधीक भेटयलेलो आयता सगळ्या दाय सिजन वावुरतल्या याज्ञिकां खातीर मागुया सर्वेस फोर तुमचे सोम्यासो सोर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान जिवन तुमकां धाडटा शेवटाक कितें गायतले हांव T20 page 212